tuka Jesu, oglap tuka Jesu, naman tuka Jesu, jai jai tuka Jesu. Aun desi kodres, sandha katte monrozari firgazi che. Mujhe aavoi ushar latle, tija potandu udabarle. Ani atabaya ani pura suzaile. Aunga mangna ille time rame bhadra bagade sangle. Ani Richard uncle agade sangle. Ane sangle ale return dinatta saks dile. तसे तुझ्या आवईक बरं करतलं तू बरं असं दोर म्हणून सांगले आणि हांवें तिच्या पासून घरा असं मागले आणि तिका सांगले जेजूकडे तुझ्या पदकाच्या बक्षाने माग म्हणून सांगले आणि तिने मागले आज ती बरी झाला आणि पोटाची सूज देवला आणि हातापायांची सूज देऊन आज ती चलता बाहेर भितर वेता बरी झाला ती तशेन हांव म्हाका 20 वर्सां जावन एलर्जी काडले हांव हांगा पत्रपाकडे हांगले हांवें ताणें हांगले हांगा सदां तूं मागणें आयल्या टायमार माग म्हूण सांगलें आनी हांवें हांगा मागणें आयल्या टायमार मागलें जेजू कडेन आज म्हजी एलर्जीक जेजून गूण केला तशें म्हजी पँटां दुखारली म्हाका बागसोंक जायनासलें वसोंक कशें जातलें म्हाका आज तेय जेजून आपूण बरें केलां तशें आमच्या कुटुंबाचेर जेजून मस्त आशिर्वादां घालात म्हज्या भुरग्यांचेर मस्त आशिर्वादा घालात जेजू ताका हांव काल जावन जावन आर्गां दिता आर्गां तुका जेजू ओगळाप तुका जेजू महिमान तुका जेजू वंदन तुका जेजू